तुका केन्नाय पळोवंक ना खंयसर सोदून हांव नेना केन्नाय लेगून उलोवंक ना ताळो गो तुजो संगीत कानार तुजे बगर सुशेग ना मोनाक कित्याक कशें दोस्ताय तूं म्हूण कळना तुका केन्नाय पळोवंक ना खंयसर सोदून हांव नेना चोवीस वरां मनांत करता तुजो आटो आंगणांत म्हज्या सदां दिसता लग्ना माटो केन्ना तुमगो येतेले फुलां साडयाचेर नेटो रावला तुका राखून तुका केन्नाय पळोवंक ना खंयसर सोदून हांव नेना केन्नाय लेगून उलोवंक ना ताळो गो तुजो संगीत कानार इशारो दिशी तर तुजे समोर येता कबलात दिशी तर बँडावर हाडता देवाचे आल्तारीर तुका लग्ना उतार दिता सासणाक तुजो जाता तुका केन्नाय पळोवंक ना खंयसर सोदून हांव नेना केन्नाय लेगून उलोवंक ना ताळो गो तुजो संगीत कानार तुजे बगर सुशेग ना मोनाक कित्याक कशें दोस्ताय तूं म्हूण कळना तुका केन्नाय पळोवंक ना खंयसर सोदून हांव नेना तुझो आदार मागता हर
गीताची सौम्या तुका दिन वाचतां भक्ती गीता गाव संतोषाची सौम्या तुका वर्णितां मोकळा सौम्या जेजू आयचो तो दीस तुवें आमकां फावो केल्या खातीर आमी तुका दिन वाचता हे नवें वर्स तुवें आमकां फावो केलाय ह्या नव्या वर्सा खातीर तुका आमी अर्घ दिता प्रत्येक सण आज जावचे हे लग्नाचे कार्य जॉयलाचे तुज्या आजारपणान ते जावं दी आनी हे कार्य बऱ्या तरेन जावच्याक तुजो आदार आमी मागता मोरये माये तूं आमकां सदांच राखताय आमकां सांबाळताय आज हे कार्य तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता मोरये माये ह्या कार्यांत कितेंच उणें जायनासतना तुज्या पुता लागीं मागून हे सगळें कार्य बऱ्या तरेन जावच्याक तुजी मजत आमी मागता आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं नमाण मुरये कृपेन बुरलेले सोबी तुजे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदांच फाळच्या गुस्सो जेजो नमाण मुरये कृपेन बुरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदांच फाळच्या गुस्सो जेजो नमाण मुरये कृपेन बुरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदांच फाळच्या गुस्सो जेजो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक ह्या वेळार आमी देवादीन जाल्ल्या माता देवादीन जाल्ल्या पुत्या आत्म्यापासून मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं नमाण मुरये कृपेन बुरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदांच फाळच्या गुस्सो जेजो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सस्नो सोविशेव गीतांका येसुमिया आनी निरंतर प्रकाशाची पंगती समाधानांत स्वात्म विशेव घेवन दी आमेन जेजू बळी आनी त्या काळजाच्या मोरयेच्या दुलबी काळजा जेजूच्या पवित्र काळजा मोरये क्रिस्ताक माये तूं आमची माय सर्गी बोलो माता माये आमी तुजी भुरगीं तूं आमची माय तूं आमकां जाय तुजे सशी येता विघ्ना आडवारां सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्ना आडवारां सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता मोरये क्रिस्ताक माये तूं आमची माय सर्गी बोलो माता माये आमी तुजी भुरगीं मोगाळ पुत्राळ सोवे आमकां बरी आशिर्वाद दी आमकां आमचे कुवेनी आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन Shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are
showers of blessing. Oh, that today they might fall. तू फुलांबरी सोबताय गो, तू संद्रा बरी परजळताय गो, तू फुलांबरी सोबताय गो, तू संद्रा बरी परजळताय गो. ना दुसरी सली ना, तुका सरी कोणी ना, वर्णू कशी तुझी ती सोबाई गो. तू फुलांबरी सोबताय गो, तू संद्रा बरी परजळताय गो. संद्रा बरी मिणमिणच्या तारा परी, निर्मोळ सोबाय गो तुझी, फुलच्या फुलांक सरी. पुनवेच्या संद्रा बरी मिणमिणच्या तारा परी, निर्मोळ सोबाय गो तुझी, फुलच्या फुलांक सरी. तू किरणाळ सूर्याचे, तू लाल दर्याचे, तू आमाल गो सोर्याचे. तू किरणाळ सूर्याचे, तू लाल दर्याचे, तू आमाल गो सोर्याचे. फुलांबरी सोबताय गो, तू संद्रा बरी परजळताय गो. असली सोभाई कंचाय तोंडार देखो ना, ही आपुरबाई दोळ्यांची तान निवाना, काळजाची भूक रावना, तुका चेडवा पळयल्या तितले पावना. केदना तुका देगता, तेदना अशें भोगता. केदना तुका देगता, तेदना अशें भोगता. सगळ्या या संवसारांतली सोबाय देवान तुजेर ओतल्या दिसता. केदना तुका देगता, तेदना अशें भोगता. तू किरण
सुर्याचे आपुडोंक मेळनातले तू सोपान बा मुझे आपुणोंक जायनातले केदना तुका देगता तेदना अशें भोगता एक नारी कोणी नांत हांगा तुका सरी तुझे केस ते रस माजरी तुझे तांत ते मोतिया बोरी पुत्राच्या पवित्रत्वाचे नावे आमेन. सर्गीच्या बापा तू जावन आसाय मोगाचे आकते मोगान तुवें आमकां मनशांक रचलोय आनी हो मोग कुटुंबा रुपात जारी जाय म्हूण आदावांक आनी एवेक तुवें लागीं हाडलें. आज वीरा आनी जॉयल लग्ना बांदान एक जातात. तुज्या पवित्र नांवान ती सांगाता जियोंक मुखार सरतात. तुजे मांडावळे बराबर एकवटान जियोंक मुखार सरच्या ह्या बागी जोडयांक तुजी विशेष कृपा लाभय. आयच्या दिसाच्या सगळ्या लग्ना कार्याचेर तुजे आशिर्वाद घाल. कितेंच विघ्न आनी अडकळ नासतना सगळें कार्य बऱ्या थरान कोंता पावून दी. तुज्या नांवान ह्या तुज्या भुरग्यांचेर आतां कुटुंबाच्या कोंता पावून दी. तुज्या नांवान ह्या तुज्या भुरग्यांचेर आतां कुटुंबाच्या वडिलांनी आनी मोगाच्या मनशांनी दिवच्या बेसांवा वरवीं ताजो फुडार संतोषभरीत आनी फळादायक जावं दी. ताका सर वायटा विघ्नांतले आनी आनवारांतलें राखून व्हर. तांणी आशेल्लें आनी भुरग्या बाळांनी सुपळ जाल्लें संतोषभरीत कुटाम बांदूंक तांकां फावो कर. तू सदांच ताचे सांगता आसाय म्हणलो निरंतर आनंद तांकां फावो जावं दी. आमेन. समेरच्या बुडयान मरयेक बरी खबर हाडली नमान मरयेक उत्पन्न करुले समी तुजे सांगता स्नेहा भितर तू सदैव आनी सदैव फळ जगूचे जेजो आपले समेची साकर नमान मरयेक उत्पन्न करुले समी तुजे सांगता स्नेहा भितर तू सदैव आनी सदैव फळ जगूचे जेजो आणि देवाचो पूत मनीस केलो नमान मरयेक उत्पन्न करुले समी तुजे सांगता स्नेहा भितर तू सदैव आनी सदैव फळ जगूचे जेजो भगवंती देवाच्या माये आंबा पासत विनंती कर माग्या येशोमिया बडक शायर गडी मुशफोनी तुया आम्ही करदला तुझ्या कष्ट आणि कृषा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदा कमी पावशे तुझी कृपा अंतस्करणी वत मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या समिया मारे पार आमेन. महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या देवा केल्या बरवी आमच्या रगल्या सुखीचे दय म्हाका दिलाय तुझ्या वेगवेगळी तुझी पदच वाडाय म्हाका राजसंभाळ सगळय आमेन. ससनसो विश्व दिनका येसुया निरंतर प्रकाशांचे संपत्ती समाधानाची घेऊन देत आमेन. एक आमच्या पायी एक नमान बरी सरिल्ल्यास सर मोगाच्या खातीर आमी भेटवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राजम कयो तुझी कुशी सरगर जाता तशी संसारांत नमान मरयेक उत्पन्न करुले समी तुजे सांगता स्नेहा भितर तू सदैव आनी सदैव फळ जगूचे जेजो महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या मुरियेचे ससाई मगन मुनिया गीत मोरिये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सरशी येता विना अनवारान सुखा दुखान माय तुझो आदार मागता विना अनवारान सुखा दुखान माय तुझो आदार मागता
मोगाळ त्रास आमकां बरी आशिर्वाद दी आमकां बेगीन पुस्तकाची करणे निरंकार Baby, won't you tell me why there is sadness in your eyes? I don't wanna say goodbye to you. Love is one big illusion I should try to forget, but there is something left in my head. You're the one who set it up. Now you're the one to make it stop. I'm the one who's feeling lost right now. Now you want me to forget every little thing you said, but there is something left in my head. I won't forget the way you're kissing, the feeling so strong, we're lasting for so long. But I'm not the man your heart is missing. That's why you go away. I know you were never satisfied, no matter how I tried. Now you wanna say goodbye to me. Love is one big illusion I should try to forget, but there is something left in my head. I won't forget the way you're kissing, the feeling so strong, we're lasting for so long. But I'm not the man your heart is missing. That's why you go away. I know, yes I know. Sitting here all alone in the middle of nowhere, don't know which way to go. There ain't so much to say now between us. There ain't so much for you, so much for you. There ain't so much for me, so much for me.
किरणा मोगा परजळी ताता एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंच बोडवे वाजयतात ती वियोला मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना सूर्याची किरणां मोगा परजळीत आतां एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंच बोडवे वाजयतात ती वियोला मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना आमची काळजां आयच्यान एक जाली चंद्र नखेत्रां कुपार केली तोली बरयली पत्रां वाऱ्यार उक्तोली धाकटुली सुकणी घोटेरां गेली तोली मोगा आमची काळजां आयच्यान एक जाली शिकतल्यां एका बुकार मेस्त्री मारतना आमी रडतल्या दोगांय तुका पुजतल्या एका लेसान पयलो मोकेलो इस्कोलाच्या बांकार उपरांत मागून सदां विसार काल जाल्या खूब सार संतोषाचे बोंदेर वयर उबले करिया कोंताचे मागणे देवा कडेन देवार म्हूण फर्मान तूं आमचे फुडें आंखवारपण आमचे आयच्यान तें बदलले संतोषाचे बोंदेर वयर उबले करिया कोंताचे मागणे देवा कडेन निवार म्हूण फर्मान तूं आमचे फुडें चंद्र नखेत्रां कुपार केली तोली बरयली पत्रां वाऱ्यार उक्तोली धाकटुली सुकणी
काळजा आईच्यान एक जाली चंद्र नखेत्रां कुपारती तोली बरली पत्रां वाऱ्यार उपतोली धाकटुली सुकणी खोटेरां गेली तोली मोगा आमची काळजा आईच्यान एक जाली विशेषतः मगच्या जोएल आणि वीरा आज संजय सोबे वेळ वरतो दीस वरतो वेळ वो तुम्ही या देव मंदिरांत जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पित केल्ल्या देव मंदिरांत एक्सटेंड जाता एक जिन्नसो वरतो निर्धार की देवासमोर तुमच्या जिन्यात येता म्हणसर वैयक्तीक रितीन तुम्ही अनुभव करतो आज तो सांगता मेळून त्या मोगांत जिवंक आणि मातृमनस्सो सप्रेमध्ये तुम्ही आपणाक हांगा एकठांय जाल्यात तुमच्या ह्या निर्धारा वयर ह्या जेजूच्या पवित्र काळजाच्या इगर्जेंत मोर तुमच्या मोगा वयर मोर पडटली आणि ह्या तुमच्या निर्धाराचेर आम्हा सर्वांचे विशेष आशीर्वाद आणि पेसांव तुमचे ते आसतले तरी सर्वांच्या नांवान हांगा हजर आशिल्ल्या सगळ्या सगळ्यांच्या नांवान किर्तस विगऱ्याच्या नांवान आणि आम्हा सर्वांच्या परजेच्या नांवान हांव तुमकां ह्या देव मंदिरांत देवकार मागता देव तुमचे हे निर्धार सदांच शाश्वत करूं आता आमी संतोषान देव मंदिरांत प्रवेश केला बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो मोगाच्या जोएल एंड वेरा तुमची आवय बापूय कुटुंबाच्यानो सैरेदेरानो आनी इश्टमंत्रांनो आनी हांगासर हजर आशिल्ल्या सर म्हज्या याजक भावांनो आनी धर्म भयणीनो तुमकां सर्वांक ह्या मिसाच्या बलिदानाक अर्गां बलिदानाक हांव मोगाचो येवकार मागतां जोएल आनी वेरा एका बरोवप्यान अशें सांगलां गेटींग मॅरीड is the greatest mistake people make. लग्न जावचें एक वर्ती सूख जावन आसा म्हणून कित्याक हाचे वरवीं तुमी तुमचो स्वातंत्र्य वगडायतात एकल्याक जाय जाल्यार बरी जियोंक जायना आतां एकामेकाचें भोगणां कितें गरज तें सर पळयचें पडटा तरी पूण तो म्हणटा तशें आसूनय लोक काजार जाता दोन कारणां खातीर पयलें जावन आसा तुमकां एकामेका लागीं आसच्या मोगा आनी विश्वासा खातीर तो मोग आनी विश्वास तुमकां एकामेका थंय आसा देखून आनी दुसरें जावन आसा तुमचो भावार्थ देवा थंय देखून तुमी ह्या मंदिरांत हजर जाल्यात आनी आमी तुमचे सांगाता तुमच्या मोगाची सांगाता आयल्या तुमच्या संतोशांत वांटेली जावंक आनी तुमचे खातीर मागोवंक आमी तुमचे सांगाता आसांव म्हूण दाखोवंक
आमी मागता देव आतां तें तुमी सुरू करूंक वेतात तें काजारी जिवान सर तरान यशस्वी करूं. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावों. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा जेजू आनी पवित्र सभे मदें जिवासो आनी मोगासो एकवट आसा ताची कुणा आनी उपकार लग्नाच्या संबंधान तुवें घडोवन दवरल्याय आनी हे परी ह्या श्रेश्ठ गुटा वरवीं पती पत्नीचो एकवट पवित्र केलाय. आयच्या दिसा लग्न संस्कारान जोडूंक येतात ते आमच्या भाव भयणीचेर तुजी नदर घाल जे तीं आपल्या लग्ना विशीं बावर्तान वळखून घेतात ते आपले जिणेंत सांबाळूंक आनी दाखोवंक तांकां भरपूर कोरपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे समय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सांव पावलान कोलेसे घरां बरयल्ल्या पत्रांतले वसप भावा भयणीनो ते वानवीसून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची देखून कानवळायेचे दयाळायेचे दिनपणाचे मोवाळायेचे आनी सोंसणेकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेकाक सोंसून व्हरा आनी एकामेकाक दुसोवंक कारण आसा तरी एकामेकाक बोगसिया. तुमी दितात तें बोगसणें सोमयान तुमकां दिलां त्या बोगसणा बरी जावं. पूण ह्या शेगुणा प्रास चड तुमचें तें आसूंक जाय. मोग हे शेगूण संपूर्ण करता आनी ते एकवटायता.
क्रिस्ताचे समाधान तुमच्या खळसांनी राज करूं एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपुणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जाया. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या खळसांनी उदंड भरून आसूं. खरे जाणवयेन एकामेकाक शिकया आनी भूतबाळ सांगा. किर्तनांनी गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन कर तुमच्या काळजांतावन देवाक अर्घां दिया. उतरान जावं कर्णेन जावं जें कितें तुमी करतात तें सकट सोम्या जेजूचे नांवी करा. ताचे मरिफात देवा बापाक अर्घां दिया. देवाचें उतर हें आशीर्वाद आमचेर पडूं. सातो कृपाळ देवा आनी तुजो आशीर्वाद आमचेर पडूं. सातो कृपाळ देवा आनी तुजो आशीर्वाद आमचेर पडूं. आनी तुजो आशीर्वाद आमचेर पडूं. तुज्या पुरसळीक मुखामळाची दिश्ट आमचेर फांकूं. ये वरवीं आख्या संवसाराक तुजी खुशी कळी जावं. सर्राष्ट्र तुजी सडवण वळखून घे. तू कृपाळ देवा आनी तुजो आशीर्वाद आमचेर पडूं. देवा सर्जनांग तुका वाखाणू. सर्राष्ट्र तुजी स्तुती करूं. तूं तांची रासवडकी न्याय नीती प्रमाणे करताय. देसा भासांच्या लोकांक शाबितायेन चलयताय. जातू कृपाळ देवा आनी तुजो आशीर्वाद आमचेर पडूं. सर्परसा तुका वाखाणू. सर्वेस्वरा परसा तुका वाखाणू. देव आमकां आपलो आशीर्वाद दी आनी सगळी प्रितूम ताच्या पांयांक पडूं. जातू कृपाळ देवा आनी तुजो आशीर्वाद आमचेर पडूं. जातू कृपाळ देवा आनी तुजो आशीर्वाद आमचेर पडूं. सांत पावलन कोरिंथीयांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. भाव भयणीनो, तरी पूण चड देण्या प्रास चड वर्तेन देणें जोडूंक तुमी आतूर जाया. सक्ता भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयतां. मनशांच्या आनी देवदूतांच्या सर भासांनी उलयन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज करतल्या वाटले बरी, किणकिणतल्या ताळा बरी, प्रवाद करचें देणें म्हाका आसत आनी गुपीत सांगतीची परिपूर्ण जाणवाय म्हाका आसत. वा एक कडेचो पर्वत आनी एक कडेन वससो करचें तितलो भावार्थ म्हाका आसा तरी
म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव कांयच न्ही. आनी सर म्हजे आस्ती बरीक दुर्बळ्यांक पोसूंक म्हूण हांव वांटून दीन आनी म्हजी कूड लेगून उज्यांत लासून हांव ओपून दीन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हें कांयच म्हाका उपकार ना. मोग सोंसणीक, मोग दायाळ, मोग मोसोर करिना, आपलीच बाडाय उलयना, हांकारान भरना, मोग मर्यादेविने चलना, स्वंत आदाय सोदिना, रागार जायना, आपकार मनान दवरिना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, बागार सत जिखलेलें पळोवन संतोष पावता. मोग सगळें सोंसून व्हरता, सगळें सदमनता, सगळें बडवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता. मोग केदींच सरना. देवाचें उतार हें. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. सांजुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. त्या दिसांनी गलिलेयाच्या काना नगरी एक लग्न आसल्लें. थंय जेजूची आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या शिश्यांकय लग्नाचें आपोवणें आसलें. थंय वायन उणो पडलो. तेदोन जेजूच्या आवयन ताका सांगलें, तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हळें, बाये, तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? म्हजो वेळ येदोळूय येवंक ना. तवळ ताच्या आवयन साकरांक सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जुदेवांच्या सुद्दाचाराचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकांत 2-3 कोळशे सोमकेत असले पात्राचे मांडे थंय दवरले. जेजून साकरांक सांगलें, त्या मांडयांनी उदक भरा. आनी तांणी ते कांट पर्यंत भरले. ताणें तांकां म्हळें, आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारबाऱ्या सरशीं व्हरा. ताणें व्हरून दिलें. जेवणाच्या कारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकोन पळयलें. तो खंयचो आयलो म्हूण ताका कळीत नासलें. उदक उसपून व्हेल्ल्या साकरांक मात्र तें कळीत आसलें. देखून ताणें होरेताक आपोवन ताचे लागीं म्हळें, कोण जाल्यार उंची वायन पयलो वांडटा आनी सयऱ्यांनी दादोशी पियेल्ल्या उपरांत सुमार असो दिता. पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितरच दवरलाय. हें आपलें पयलें असर्यें जेजून गलिलेयाच्या काना शारांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे शिस्त ताका सत मानूंक लागले. देवाचें उतार हें. वाकडी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या भोव मोगाच्या भावां भयणीनो, आज लग्ना वेसांत एकवटोंक वेच्या जोएल आनी विरा. पयल्यान पयलें तुमकां समेस्तांक एक भागी नवें सुबीत देवाच्या कृपे देण्यांनी आशिर्वादांनी भरिल्लें नवें वर्स हांव मागतां. आज वर्साचो पयलो दीस मरये देवाचे मायेक समर्पिल्लो दीस जावन आसा आनी असलो दीस तुमी वेंचला तुमच्या भुरग्यांक
देवाच्या वेदी मुळांत पवित्र करून घेऊ आणि केदे वर्तें बाग जेजूच्या काळजाक समर्पण दिल्ली, जेजूच्या मोगाक समर्पण दिल्ली, जेजूच्या देवपणाक समर्पण दिल्ली ही घर आणि दीस आवयक समर्पण दिल्लो, मायेक समर्पण दिल्लो. भागी तुमी हे जोडे आनी खंडीत जावन आज मायेच्या दिसा सुरू केल्लो हो दीस मरी माय तिच्या पुता लागीं मागोवन तुमच्या जिणेंत आतां आमी आयकल्ल्या प्रमाणे कितेंय उणें पडल्यार येद्या वर्तें काळीज समजणी आसचो देव तांकां लाभयतलो. तिचो पूत जेजू अजापा मुखांत तांकां थीर करतलो, विश्वासी करतलो, फळां बरीत करतलो आनी शेवटाक पावयतलो. तांचो हो लग्नाचो संभ्रम, हो साक्रामेंत, हो पवित्र बेस तिरसाणेन दिवंक तांकां ती माय तांकां मागोवन दितली. भाव भयणीनो, थोड्या तेंपा पयलें किऱ्यांत SVD सेमिनारींत वावूर नासतना तें लागसार म्हज्या कुटुंबाची आसली. बापूय पिडेस्त पोलियो आनी जावन तो व्हीलचॅरार आसा. दोगां भुरगीं एकलें भुरगें मोगार पडून पयलेंच काजर जालें आनी एकलें ताणें ताका बगलें एक बऱ्या तरान क्रिस्तांव समर्थींत जल्मल्लें भुरगें, क्रिस्तांव धर्मांत भावर्थान व्हड जाल्लें भुरगें एकलें. आनी एका धर्मा सांगता लग्न जावन अशेंच मोगान पळोवन गेल्लें म्हणल्या भशेन तांकां दुखलें आनी तांची पिडा, तांची दुबळीकाय, तांचें कश्ट, ताचें मोदें कस तें सोसूंक तांकां जायनाटलें. तशें ह्या चेडवा भुरग्याक दुसऱ्याक बऱ्या तरान लग्न करूंक खुशी आसली आनी कोणेंय कुटुंबाच्यान एक सैरीक करून दिली. चलो पुरगांवांत आनी पळोवंक बरो सोबीत आयच्या न्हवऱ्या बरी, पळोवंक गोरो गोरो आनी चलयांक जायत्यांक ही एक आशा आपलो न्हवरो बरो सोबीत आनी गोरो आसत जाय, काळो नाका तांकां. आनी चेडवांकय तशेंच चेलांक चलयांक तशेंच. बायले सोबाय ताका कशी करूंक लागली, चेडूय बरें सोबीत जालें, काजर जालें. काजर जावन एक हप्त्या भितर 3-4 दिसां भितर कळीत जालें ह्या दादल्याक कठीण पियोवण्याची संवय. आनी राती जेवण जाल्या उपरांत परतून तो ताचें बायक काण घेवन ताच्या बायलेक येजमानीक बसोवन परतून बाराक व्हरतालो. आनी पयल्या, दुसऱ्या, तिसऱ्या हप्त्यान 3 फावटी रस्त्यार पडलीं बायकां सांगात. आनी ताच्या उपरांत इल्लें इल्लें सुरू जालें झगडें आनी मार आनी सगळें. 2 म्हयने ताणें रजा काडली काजराक आनी भोवस तें कश्टालें. खांटाळो आयलो ताका ताच्या काजराचो. भयण मोगार पडून तशें गेलें तशें म्हण तिका सांतेन आसा म्हजी गत अशी जाली आनी म्हजी आवय बापायक ह्या कश्टा वेळार आनी एक वर्तो कुरीस. ताका सोसूंक जावना. तो परगांव गेलो परतून 6 म्हयन्यांनी आयलो आनी तिसो दोशयो आनी तेंच वय ताका जाय जाल्लें थोडे वस्तूर गिस्तूर खाण घेवन दिलें आनी थोडी वस्तू खाण घेवन दिल्यो. पूण कठीण कस जाल्ल्यान बापायचें हें कंडिशन जाल्ल्यान ताणें परातलें फादर कशें म्हणी हाचें एक इत्यार्थ करीत जाय. बिगारा लागीं गेले हांव, बिगार तांच्या संवसारांत आसले. जाय जाल्यार तूं पळय मुखार वच म्हणालो म्हाका. हांव साल्याच्या पिरगशेक गेलो आनी थंय मिटींग दवरलें. दोनी कुटुंबाची आयिल्ली. भाव भयणीनो, वेगार बसलो हांव आनी तांचे सैरी आनी सगळ्या मुखार दादल्यांनी विचारलें, तुका हांवें मारलां गे, तुका हांवें तें केलां गे, हें केलां गे, ये आल्तारीचेर हात दवरून सांग म्हूण ताका गोरवां वणल्या बरी भितर वणून गेलो इगर्जी आमच्या सर्वांच्या मुखार. आनी थोडो वेळ थंय पुरपुरून आनी कितें करना 11 परतून हाडलेलो आमी बसल्या कडेन आनी मेटां अशें जार कुप्पे बरीं आसलीं. भाव भयणीनो, धरण लोटून सोडलें ताका. आमच्या पांया मळांत येवन पडलें. विगार पळयता, कुटुंबाचें पळयता आनी आतां उठ आनी सांग, हांवें तुका मारलां गे, तें केलां गे, तुका कश्ट येवं नजो म्हणून हांवें बांयक गुंड आसल्या बांयक तुवें कितल्या वर्सां उदक आवडलें पंप घालो, तुजे हात वळचे नाकात म्हूण तुका मिक्सी हाडून दिली
आणि ते नाका हे नाका वस्तू धुवन के कश्ट म्हणून मशीन हाडलें तें दिलें हें दिलें म्हणालो. आनी चली म्हणाली धैर्य घेवन मार जायते तिणें केल्लें सगळ्यां मुखार ती पडली पूण उठली आनी धैर्यान म्हणाली हें सगळें तुवें हाड दिलां पूण तुवें म्हाका मोग दिवनाय म्हूण धैर्यान म्हणाली आनी तुज्या सांगता म्हाका दीस काडूंक नाका सीद सांगलें. जर मोग ना सक्रामेंत ना बेस सक्रामेंत बरें पोर वत एक काडून आनी एक कडेन वेल्यारी पूण काळजा भितर तुजे थंय इल्लोसो तरी बरो खरो नितळ निर्मळ पवित्र विश्वासी मोग ना तें काजर जावंक जातें ना. भाव भयणीनो विरा ताचें घराणें मोगा मैप आसा ती. आमी हांगा जायते जाण याजाक जावं ह्याच वेळीचे भाव तांच्या घरांत मोग वाळटा. तांच्या घरान बेसांव आसा आनीक मागणें आसा. आनी पोरो रोसा दीस विरा ताच्या कुटुंबाच्या सर्व सांगता आमोरी आनी मागणें म्हणटा आसतना फूल टायम फोटोग्राफार कॅमेराक न्ही दोळे धांपून मागणें करनासलीं हात जोडिल्ले आसले. जायत्यांक आमकां हात जोडूंक कस आजकाल कश्टांनी येतात हात वयर. भाव भयणीनो मागण्याचें पाद्रेबार सुरवेर सांगलें विश्वासीपण आनीक भावार्थ हें दोनी आसा. आनी तुजें भाग जोयल असल्या कुटुंबांत एक तुका देवान दिल्लें दिरवें मेळना. पूण हें तुवें सांबाळूंक आसा कशें काळजांत जाय पुरतो मोग हर एक दीस त्या सम्या कडेन मागूंक. त्या देखून तुमकां देवान हाडलां जेजूच्या पवित्र काळजाक भेटोवन दिल्ल्या ह्या पिरगजेंत आनी मोरये मायेच्या दिसा काजराच्या लग्ना माटवांत मोरयेक आनी तिच्या पुता जेजूकी आपोणें दोगांयकी आपोणें. आनी आमी वाचपांत आयकलें खंयचेंय काम जावं करा तुमी तें काम सोम्याच्या नांवान उरल्लें सोमी. तुमचें काम तुमचो दिसपडतो वावर तुमचे कश्ट दूख कुरीस हें सगळें सांबाळूंक तांतल्यान पाशार जावंक तो आदार दितलो. पयल्या वाचपांत आमी आयकलें लग्ना बेस सुबीज जाय बाळवो जाय जाल्यार 5 लक्षणां जाय म्हणून. कसलीं खनवळायेचें काळी सुकास जाय दयाळायेचें दीनपणाचें मोवाळायेचें सोंसणीकायेचें कोलोसेकारां बरयल्ल्या पत्रांत 3ऱ्या अध्यायांत 12वी वळ आतां आमी आयकली. असलें जर आमचें तें क्रिस्तांवपणाचें लक्षण आसा भाव भयणीनो आमी काजरी बेसाक तयार आनी आमी पाद्री माद्री आमच्या बेसाक तयार. जर भितर आमचे थंय असलो ह्या 5 लक्षणाचो मोग ना क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक खरें क्रिस्तांव जावं जियोंक आनी बरें क्रिस्तांव कुटुंब पवित्र क्रिस्तांव कुटुंब घेवन क्रिस्तांव कुटुंब बांदून हाडूंक असो लाभ ना. तर भाव भयणीनो आयच्या ह्या सुबीत दिसा कितलीं सोबीत कितलीं जाण आमी ह्या मिसाच्या बलिदान हजर आसा. सकाळीं एक मीस आसलें लग्नाचें हांगा हांवें पळयलें एक कश्टांनी 40 लोक हांगा उणें म्हणल्यार एक 100 जाणां म्हण आमी आसा. कित्याक ह्या कुटुंबांनी दोगांय कुटुंबांनी तांचें थंय देवासपण दवरलां. देवाक स्थान दिलां मिसाक स्थान दिलां नाटकाक ह्या डान्साक आनी उपरांतल्या कार्याक मात्र न्ही तें सगळें कर्ज तें सगळें आमचें काजरा संभ्रम सोबयता. पूण हें मेट तुमी काडिल्लें आसा देवाच्या पांयांतळा तें तुमचें लग्नाचो बेस थीर करता. 3रे तुमी भागी कित्याक तुमकां फाटल्या दिसांनी कितलीं बेसांवां मेळ्ळ्यान मुदये दिसा रोसा दिसा आज तुमी घर भायर सरता आसतना आनी उपरांत तुमकां माटवांत जायतीं बेसांवां मेळटलीं. हीं बेसांवां फोटोग्राफी खातीर रेकॉर्डा खातीर न्हय तुमची जिणी तुमचो बेस तुमी जोडचो साक्रामेंत बाळगोवच्या खातीर. हें बेसांव आमचें न्ही देवाचें म्हणटा हांव देवाचें बेसांव आनी देवाचें इतलीं बेसांवां तुमकां मेळ्ळीं खंडीत जावन तुमी धरचो तो हात थीर जातलो तुमचो मोग चड आनी चड वाडटलो आनी त्या मोगा भितर तुमी सोम्याचें हजरपण देखूंक शकतल्यात. आज आमी हांगा जमलेलीं सोमेस्तां तुमकां असलें बरेंपण तुमच्या मुखल्या दिसांनी
देव संपूर्ण तरान भरपूर तरान फावो करून दे म्हणून हांव मागतां. उलो मारा हर एक दीस मरये मायेक आनी तिच्या पुता जेसूक. विश्वास तुमचो खंचया तांच्या दोगांयच्या पवित्र काळजाचेर आनी तें तुमचें मोगाचें येवजन परिपूर्ण तरान पोंताक पावोवंक आदार जातलें, आदार दितलें. हांव जाणा आमच्या पेपी विराक जायत्या तेंपातां देवान ताका एक वर्तें देणें भलायकेचें दिलां. ल्हान आसतना तें अस्कत असलें घट ताका केलां. जायती जाणवाय ताका दिल्या, जायती देणी ताका दिल्यांत पळयलें आमी कितलें सोबीत आमकां हांग सगळ्यांनी बरें गुणावन सगळें केलें आनी संतोश बरीत नाचोवन आमकां खुशाल केलां. दादल्याक जायते बटी तें खुशाल करतालें, म्युजीक नाटल्यार तें नाचता तितलें मात्र न्ही. देवाचें बेसांव ताचेर विशेश तरान आसा. देवाचें देणें बरी भलायकी ताणें ताच्या विचित्र अजापा मुखांतर ताका लाभयल्या. तर तुका जोयलाक तें खंडीत जावन एक बरें जिणी सांगातीण जातलें. तुज्या जिवितांत तुका कितेंच तें सोण घालचें ना. तुमचो हो मोग थीर जावं दी, पवित्र जावं दी आनी काल आमी आदारलें तें फेस्त तुमकां प्रेरण जावं दी. एक पवित्र भाग्यवंत क्रिस्तांव कुटाम बांदून हाडूंक देवान तुमकां दिवचें विविध तरांचें बेसांव विशेश जावन भुरग्यां बाळांचें देणें हें सौर ताचें देणें त्या देखून ताका महिमा दिवच्या खातीर तें उर्जीत करूंक तुमी पेसाडा. सुमी देव तुमकां ताच्या वर्त्या मोवाळ हातांनी सदांच वेंगून धरून दी आनी शाबीतायेन शेवट पर्यंत हो सक्रामेंताचो आशिर्वाद जियोंक फाव करून दी. आमीन. बापाचे, पुताचे, पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमीन. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेले परचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वासी रावोंक आनी लग्नाचे हेर कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे उजेर हांव तुमकां विचारतां. जोयल आनी विरा कोणेच बोळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयलां. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणें तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमी खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार ताचे पवित्र सभे उजीर तुमची कबलात उसारात. हांव जोयल तुका विरा म्हजी पोतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव विरा तुका जोयल म्हजो पती म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पयस सभे उजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलत सर्वेस्पोर आपल्या दयाळ्यान थीर करूं आनी तुमकां आशिर्वादान भरूं.
ते देवान जोडिलां ते मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक येतात. तांचेर सर्वेस्भोर आपलो आशिर्वाद घालूं. विरा, म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. जॉयल, म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. विरा खातीर आनी जॉयला खातीर आमची मागणी देवा मुखार आतां दवरया. आमच्या बापसाहेबाक, बिस्वाईबाक आनी अख्ख्या संवसारार शिंपडलेले क्रिस्तांव परजेक दिसान दीस अदीक मोगान आनी बागेनपणान वाडय म्हणून देवा लागीं मागुया. तुमचे जबाब. दयाळा बापा, तुज्या भुरग्यांचे मागणे आयक. ह्या लग्नान एकठांय जालेल्या जॉयल आनी विरा हांचेर काना नगरांत लग्नाची परब पवित्र केलेल्यान आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगाचे तुटोन आसलेले गांठीन तो बांदूं म्हणून देवा लागीं मागुया. तांच्या भुरग्यां उदेशी तांचेर आशिर्वाद पडो म्हूण आनी आपल्या भुरग्यां बाळांचो मोग करतली. तोच मोग तांकां 100 पाटी मेळो म्हूण देवा लागीं मागुया. क्रिस्ताची सहजकाय सदांय तांच्या काळजांनी आनी तांच्या कुटुंबांत बरो म्हूण देवा लागीं मागुया. सगळे क्रिस्ती कुटुंब भावार्थाची, मोगाची आनी आपणाकच विसरून पेल्याचो मोग करता तसली परजळीत कुटुंब जावं दी म्हूण देवा लागीं मागुया. ससनाच्या आनी सर पदवेदारा देवा, ही तुजी भुरगीं जॉयल आनी विरा तुज्या आदारार पातयेवन पवित्र लग्नान एकठांय जाल्यान तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडोवंक आनी बराबर ह्या जिविताच्या अडकळींचेर जैत व्हरूंक सर्गार ससनाच्या संतोशान सगळीं आमी एकठांय जायसर त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सशीन बापा येता अर्पण आमचे करता स्वीकार तू कर म्हूण परता बेसांव तुजे मागता. बापा, करोस तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका धीन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो, तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षाने मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या वडासाक करात. तुझे मरण आम्ही समारंभता, तुझे पुनर्जीवन आम्ही करता, तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आम्ही अत्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी फाव केलें देखून आमी तुका धीन वसता आनी जेजूची कूड आनी रग सेवतेल्या आमा सुमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या ह्या साखी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगादी मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता. आमकां मरिये देवाचे माये संगती, भगवान सुजेती सपती, भगवान धर्मदत्ता आनी सोरकाळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमीन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या बक्षिता तशें आमची पत्तां भोगोस आनी आमकां काडलें पळोवन दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. देवा, कांयच नातल्यांतलें तुवें तुज्या पदवेन सगळें रचलां. सगळ्या सृश्टीचो आरंभ मांडून हाडटस मनशाक तुज्या सारक्याचो तुवें रचलोय आनी बायले केली संगतीन दादल्याची केदींच वेगळी करूंक जायना तसली. अशीं तीं दोगांय बगार एकच कूड जातात आनी जे तुवें एक करून दवरलाय तें कोणाच्यानच मोडून वचो म्हणून तूं शिकयताय. सर्वेस्परा लग्नाचो बेस क्रिस्ता आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो उपकार जावच्या ह्या बहुत्तम गुटाची पवित्रताय दादल्या बायलेच्या एकवटाक लावन हो तांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय. देवा, तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल एकवटतात आनी अशें आरंभातावन मनशा जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पदकाचे खासीन वा बुड्तेच्या फर्मानान तुवें काडून उडोवंक नाय. तर आतां ह्या तुज्या साकरणीचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल. लग्नांत आपल्या पती कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती अत्रेकता. मोगाचें आनी शांतीचें जावं तिचें काळीज आनी पवित्र पुस्तक वाकनता त्या अस्त्र्यांची देख घेवं ती सदां चलो. तिचो पती तिचेर विश्वास दवरूं तिका तो आपली समसरकी सांगातीन आनी आपणा बराबर ससनाच्या जिविताची दायजीण म्हणून वळखून घेवं तिका तो फावो त्या मानान लेखूं आनी चिसून पवित्र सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तो तिचो मोग करूं.
आनी आतां बापा आमी तुजे लागीं मागता की तुजीं भुरगीं बावडटान थीर रावो, तुज्या आज्ञांक सदां पाळो दी आनी एकामेकाचे संगतींत विश्वासी रावो. शुभ वर्तमानाच्या बळान घट जा, सगळ्या मनशां मुखार ती जेजूक साक्षी दी. जावं ती भुरग्यां बळांनी सुफळ आनी क्रिस्ती आवय बापायच्या शुगनांनी भरलेली आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक पावो आनी शेकी आशिल्ले उतर प्रायेक पावल्या उपरांत भाग्यवंतांच्या सांगाता सासणाचें जिवीत आनी सर्गींचें सूख भोगूंक तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सौम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सुभागी. पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, जानवायन आनी मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापलाय. जोयल आनी विरा आमच्या भाव भयणींच्या लग्न संस्कारा पासून तुका दिन वसून हें मागणें तुका विस्वासून करता. हें बलिदान जावं तांच्या नव्या अभ्यासाचें बळ आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंदान एकठांयलाय आनी एका उंड्यान एका पिवनान धदोशी केलाय, तांकां एका मनाची आनी एका काळजाची करून सांबाळ. तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमचो सर्गींचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदां आसूं. तुमची भुरगीं बाळां जावं तुमचो संतोश तुमच्या इश्टांची मेळून तुमकां बुजवोन आनी सगळ्यां लागीं शांतीन तुमी जिये. देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिव. दुर्बळ्यांक आनी कंती दुखींक संपडलेल्यांक तुमी पावो आनी तुमच्या दयाळ करण्याचें सरकार तुमकां इनाम मेळ्ळो. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुम्हा समेस्तांचेर सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले, आज लग्नात एक झाले. मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले,
आज आम्ही सर्गीच्या बापासो उगडास काढूया आमच्या काळजांच्या ह्या मिलना अर्धा पाठवूया आज आम्ही सर्गीच्या बापासो उगडास काढूया आमच्या काळजांच्या ह्या मिलना अर्धा पाठवूया हात सोडून एक साल्या उभी तारताय मुदिया दोन सोपता काय आमच्या दोन बोटाय मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले आमची पहिली ही लग्नाची रात जाऊन दी लांब रात आमचं मोग वाढून दी सोडून दी साक्षी सान्यारा आमची पहिली ही लग्नाची रात जाऊन दी लांब रात आमचं मोग वाढून दी सोडून दी साक्षी सान्यारा एक बाय एक बाबू आमका जायचल्यार मोग परत करूया तांका घेऊन हुस्क्यार मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले आमची मोगार पडली लग्नात एक ओटली काजराचो दीस आज संदेश पाठवून एका मेळी जमयली दोन काळजां आमची मोगार पडली लग्नात एक ओटली काजराचो दीस आज संदेश पाठवून एका मेळी जमयली मुकल्या सुखाक मेट काढता आमचे मन घट करता कष्टात आधार आम्ही मागता धैर्याची पातळी तर घेता मुकल्या सुखाक मेट काढता आमचे मन घट करता कष्टात आधार आम्ही मागता धैर्याची पातळी तर घेता
बेस घेतलो लग्नाचो कश्टांचो तरी आमकांच समजला रचणार आमचो आमकां सांबाळटलो सांडून घालचो ना बेस घेतलो लग्नाचो कश्टांचो तरी आमकांच समजला रचणार आमचो आमकां सांबाळटलो सांडून घालचो ना मुखल्या आमच्या ह्या नशिबान कितें घडत कोण जाणा परती दादोस आमच्या मोनान मोग वाडो सदां काळजा मुखल्या आमच्या ह्या नशिबान कितें घडत कोण जाणा परती दादोस आमच्या मोनान मोग वाडो सदां काळजा